नमस्कार गोंयकारांनो. न्यूज गोवा चॅनलात तुमच्या सगळ्यांचे परत एकदा स्वागत. इश्टानो, रेव्होल्युशनरी गोवन्स पक्षांत सध्या मोठ्या प्रमाणात घडामोडी सुरू आसा. एक जो ग्रूप आसा तो आता सध्या आक्रमक जावपाक लागला विरेश बोरकाराच्या विरोधात. विरेश बोरकार हो पक्षाचो आमदार, पण तो पक्षाक अवेलेबल ना, तो पक्षाच्या मिटिंगात हजर रावना, तो पक्षाच्या कॉलाक रिस्पॉन्स सारको दिना, तो पक्षाच्या विरोधात काम करपी जे डिसग्रंटल एलिमेंट्स आसा तांकां सपोर्ट करता, तांच्या वांगडा आसता. ते डिसग्रंटल एलिमेंट्स विरेश बोरकाराच्या अवती वावुरता. आनी सगळ्यांत म्हत्वाचें म्हणजे हालींच मडगांवांत जी मिटींग जाल्ली, मनोज परबाक कसो काडप कडेक आनी नवो अध्यक्ष कसो अपॉयंट करप ह्या संदर्भात ते मिटिंगेत स्वता विरेश बोरकार हाजीर आशिल्लो. ह्यो सगळ्यो गजाली तंतोतंत ह्यो सगळ्यो मनोज परब, विश्वेश नायक, अजय खोलकार आनी बाकीचे जे पदाधिकारी म्हत्वाचे आसा, CECचे मेंबर्स आसा, तांचे मेरेन ह्यो सगळ्यो गजाली पावल्यो आनी त्या उपरांत मोठो बोवाळ सुरू जालो. पूण इश्टानो, हो बोवाळ आतांच सुरू जाला अशें मात ना. फाटल्या लागीं 2 वर्सां सावन हो अशे तरेची सध्या जे एक तांचे भितरले जे मिसअंडरस्टँडिंग आसूं किंवा तांचे भितर जे संघर्श आसूं, मतभेद आसूं, हे फाटल्या 2 वर्सां पासून हे हळू वाडत गेल्या आनी ते आतां तीव्र हाजेर पावल्या. खंयच्याय क्षणाक कितेंय घडपाक शकता, ताचो स्फोट जावपाक शकता, खंयचें डिसिजन कडक डिसिजन जावपाक शकता अशी परिस्थिती सध्या आसा. मनोज परब आनी ताचे सहकारी आनी काल घेतिल्ल्या पत्रकार परिशदेंत खुबशे विशय सविस्तरपणान मनोज परब, अजय खोलकर, विश्वेश नायक ह्या सगळ्यांनी व्यवस्थीतपणान मांडले आनी तांणी आपली भुमिका स्पश्ट केली. तांच्या म्हणण्या प्रमाण विरेश बोरकार जरी आमदार आसलो तरी तो पक्षाचो एक भाग. पक्ष जे डिसिजन घेता तें ताकाय बांदील आसा, कारण पक्ष सर्वोच्च आसा. पक्षाची CEC ही सर्वोच्च आसा, म्हणजे सेंट्रल इलेक्शन कमिटी किंवा ती तांची जी कमिटी आसा सर्वोच्च, ती कमिटी ही सगळ्यांत मोठी आसा आनी ताका सगळे बांदील आसा. तातूंत अध्यक्ष सुद्दां येता, कारण पक्षाची म्हत्वाची जी कांय धोरणां आसा, तांची रणनिती आसा, मतां आसा, सगळे ही ती कमिटी ठरयता, डिसिजनां ती घेता. मागीर तो विरेश बोरकार आसूं किंवा मनोज परब आसूं, तांच्या निर्णयानच सगळ्यो गजाली थारत रावता. विरेश बोरकाराचे बाबतींत जो एक संघर्शाची जी परिस्थिती तयार जाल्या, तिचे एक म्हत्वाचें कारण जे सांगलें वता, जे काल मिटिंगेंत सांगलें, ती तांच्या म्हणण्या प्रमाणे विरेश बोरकाराच्या अवती भोवती जे लोक आसा, जे ताचे सल्लागार आसा किंवा जे तांचे आयकून विरेश बोरकार हो ताची आपली कार्यपद्दती निश्चित करता, ते लोक मुळांत सारके ना. तातूंतले कांय जाणां पक्षांतल्यान एंटी पार्टी एक्टिविटीज ह्या सबबी खाली काडून उडयल्या आनी तांचेर एक्शन जाल्या. अशी एक्शन जेन्ना पक्ष एखाद्याचेर एक्शन घेता, तांकां वांगडा फिरप आनी तांचें आयकप किंवा तांकां अवती भोवती आपले दवरप, हें मुळांत पक्षाच्या विरोधांतली गजाल आसा. हेंच स्वता एंटी पार्टी ही एक्टिविटी जाता. विरेश बोरकार हें कित्या खातीर करता हें कळपाक आमकां खूब मार्ग ना, पण जे तो करता तें सारकें करना अशें ह्या सगळ्यांचेच काल म्हणणें आशिल्लें. विरेश बोरकार हो आमदार, जाणें एसेंब्लींत पक्षाचो आवाज उठयलो, गोंयचे वेगवेगळे प्रश्न ताणें उठयल्या, तरी सुद्दां ताच्या विधानसभेंतल्या कामगिरीचेर अध्यक्ष मनोज परब आनी बाकीचे सहकारी हे खूश ना. हें कालच्या पत्रकार परिशदेच्या वेळार स्पश्ट जालें. तांच्या म्हणण्या प्रमाणे विरेश बोरकार आपलो चडसो टायम हो एक तर कॉन्स्टिट्युएन्सीच्याच सगळ्या भोवती आसता, दुसरे तो कार्यक्रमांत चड सहभागी जाता आनी जे म्हत्वाचे जे प्रश्न पार्टी थारायता, जे स्टेट लेवल कांय जे प्रश्न आसता, जे धोरणात्मक कांय प्रश्न आसता, इश्यूज आसा वेगवेगळे तरेचे राज्यांत, ते प्रश्न तो सारके वेवस्थीत मांडना. उदाहरणा दाखल तांणी जे
ज्या मनशाचें नांव घेतलें तें नांव आयकल्या उपरांत गिरीश बोरकार नेमको कशे तरेन गिरीश बोरकाराचे बद्दल तांच्यो भावना आसा त्यो स्पश्ट जाल्यो. तांणी नांव घेतलें तें विजय सरदेसायाचें. तांच्या म्हणण्या प्रमाणे विजय सरदेसाय ज्या तरेन काम करता, ज्या अभ्यासपूर्ण पद्दतीन विशय मांडटा, ज्या अभ्यासपूर्ण पद्दतीन त्या विशयाक भेटता आनी सगळो जो आवाज उठयता, त्या पद्दतीचें काम, त्या पद्दतीची कामगिरी ही गिरीश बोरकाराची जायना. ताणें आपलो स्तर, आपलो स्टँडर्ड वाडोवपाक जाय. त्या खातीर एक जो अभ्यास लागता, एक वेळ जो दिवचो पडटा विशयां खातीर किंवा पार्टीच्या विशयां खातीर, पार्टी जे ठरयता, पार्टीचे कार्यक्रम निश्चित करता त्या खातीर तो सद्या दिना. ताका लागून तो खुबश्यो अशे काही प्रश्न आतां निर्माण जाल्या आनी तो आमदार म्हणून पक्षाच्या विशयांक न्याय सद्या दिवपाक शकना. आनी एक जो विशय तो उलून गेलो मनोज परब, ताचें म्हणणें ताका भोंवपाक टायम आसा, ताका विदेशांत वचपाक टायम आसा, ताका आपल्या सगळे कार्यक्रम फुडें व्हरपाक टायम आसा, पक्षा खातीर मात ताका टायम ना. ताका जेन्ना जेन्ना पक्षाच्या मिटिंगाक आपयलो तो येना, तो रिस्पॉन्स दिना आनी खुबशे वेळार ताची जी तो ज्या तरेन उतरां दिता किंवा उलयता ती ताची पद्दत पक्षाच्या शिस्तीक धरून ना. अशा तरेचे हे सगळे विशय काल त्यांनी ओपनली सगळे मांडले आनी खास करून ह्या विशयाचेर अजय खोलकारूय तितलोच आक्रमक आशिल्लो आनी विश्वेश नायकूय तितलोच आक्रमक आशिल्लो. तांचे म्हणण्या प्रमाणे सगळे जेन्ना एकठांय येवन काम करता तेन्ना पक्षाक सगळे बांदील आसता, पक्षा कडेन सगळे हे पक्ष मानप ही तांची ड्युटी आसता, कर्तव्य आसता. पूण गिरीश बोरकार MLA आशिल्ल्या कारणान एक लेजिस्लेटर म्हणून ताची जी कामगिरी आसा ती पक्षाच्या ध्येय धोरणा कडेन निगडीत आसपाक जाय, पक्षाच्या ध्येय धोरणाक लागून आसपाक जाय. पूण तो इंडिपेंडंटली कामां करता आनी ही इंडिपेंडंटली कामां करता आसतना जे सल्लागार ताजे आसा किंवा जांचे तो आयकता ते लोक सारके ना. खुबश्या जाणांची ताणें त्या पत्रकार परिशदेंत तांचेर टिकाय केली आनी त्या मनशांचेर कशे तरेन कारवाय पक्षान केन्ना केन्ना केल्ली थंय सविस्तरपणान सांगलें. पक्षाक एकूण त्या पत्रकार परिशदेचो जर सार पळयलो आनी एकूण टोन पळयलो कालचो, जाल्यार अशें दिसतालें की खंय तरी गजाली खूब इट इज बियॉन्ड रिपेर नाव. अशे तरेच्यो त्यो सगळ्यो गजाली जाल्या. आतां त्यो सारक्यो सुद्दां करप हें कठीण जालां काय कितें असो एक दुबाव येवपा सारकी परिस्थिती आशिल्ली. आयज परत एकदां गिरीश बोरकाराक ताणें आपयल्लो, CEC मुखार हजर राव म्हणून ताका सांगिल्लो. आयज मिटींग दवरल्या. समजा जर गिरीश बोरकार आयलो ना मिटिंगेक जाल्यार कितें असो जेन्ना पत्रकारांनी ताका विचारलें आयज अजय खोलकाराक, तर ताणें सांगलें तें आमी थारायतले आनी पत्रकारांक जो निर्णय जाता तो आमी सांगतले. पूण हो निर्णय कितें मेरेन आसूंक शकता असो एक जेन्ना आमी अदमास मानलो आनी ओवरऑल सद्या ज्या परिस्थितींतल्यान सगळें वता, पक्ष वता आनी गिरीशाच्या विरोधांत सद्या ज्या तरेची परिस्थिती आसा ती जर सगळी पळयली जाल्यार आयज ना फाल्यां गिरीशाचेर बडतर्फीची म्हणजे पक्षांतल्यान ताका काडून उडोवपाची काम एक निर्णय हे आयज ना फाल्यां हो जातलो अशें दिसता. ती एक कठीण अशे तरेचें तें डिसिजन आसतलें, ती कडक अशी कारवाई आसतली आनी ती जातली अशें आतां सद्या तरी ज्या तरेन गजाली फुडें वचपाक लागल्या ताचे वयल्यान दिसता. गिरीश बोरकाराक जेन्ना पत्रकारांनी विचारलें की तुज्या विरोधांत अशे अशे आरोप आसा, काल पत्रकार परिशदेन अशे तरेन तुजेर आरोप जाल्या किंवा अशे तरेन पक्षान तुजेर ठपको दवरला, तेन्ना ताजें म्हणणें आशिल्लें की आमी सगळे एकूच मरे. मनोज बोरकार आनी आपले मदीं तसो मनोज परब आनी आपल्या मदीं तसो कांय आपले मतभेद कांय ना आनी आमी दोगूय एकामेकाक सारके आसा. आमचे भितर कसलेच तरेचे एक जाका आमी मिसअंडरस्टँडींग म्हणटा तशें कांयच ना. आमी सारके आसा आनी आपूण पक्षा बरोबर आसा.
आमी सगळे एकठांय रावन काम करपा जाय, गोंया खातीर काम करपा जाय, अशें खुबश्यो गजाली विरेशान सांगल्या आनी तो थंयच्यान कडेक सरला. पूण ओवरऑल आतां पक्षाक खंय नाल्यार खंय पक्ष हो डिसिजन घेतलो अशें दिसता. आनी सगळेच आक्रमक आसा. आमदार म्हणून जे तरेचे तांकां प्रतिसाद गिरीश बोरकारा कडल्यान अपेक्षीत आशिल्लो कदाचित तो तांकां तसो मेळनासतलो. पक्ष म्हणून ज्या तरेची ताका जी कांय कामगिरी ताजेर सोंपयताले किंवा ज्या तरेची अपेक्षा आशिल्ली की ताणें पक्षाचे कांय ध्येय धोरणा कडेन कशे तरेन घट्ट रावन फुडें वचपाक जाय, थंय खंय तरी तें जमनाशिल्लें किंवा जायनाशिल्लें, हेय विशय आसपाक शकता. कदाचित विरेश बोरकार हालीं वेगवेगळ्या विशयांत एंगेज आसा. तातूंत खुबशे एक विशय जे आंदोलनाचे विशय आसा, तोय एखादो विशय आसूं शकता. पूण आंदोलन सुद्दां जर करतलो जाल्यार ताची दशा आनी दिशा कशी आसची हें पक्षान थारोवपाक जाय अशें ह्या सगळ्या मंडळीचें म्हणणें आशिल्लें, जें विरेश करना. 39A वयल्यान शिरदोनात जें आंदोलन जालें विरेश बोरकारान उपोशण केलें आनी खंय तरी उपरांत जेन्ना गव्हर्मेंटान सांगलें की तो प्रोजेक्ट फुडें वचचो ना तेन्ना ताणें तें अचकीत राज्य फाटल्यान घेतलें. पक्षांतल्या खुबश्या लोकांचें म्हणणें आशिल्लें की ते फाटल्यान तशें त्या गडबडीन आनी त्या घिसडगायेन घेवपाचें कांयच कारण नाशिल्लें. कारण 39A जो विशय आसा तो आयज राज्यांत खूब कडेन एक डोकेदुखी जावन पडला. कारापूर सरवणा सारक्या विशयाक विरेश बोरकार आयज पाठिंबो दिता. आयज तो पणजे एका सरकारी कार्यालयांत म्हणजे पंचायत संचालनालयांत तो लोकांक सपोर्ट करपा खातीर उपस्थित आशिल्लो. पूण जर तांणी शिरदोनाच्या वेळार जर 39चो विशय जर तसोच लावन धरिल्लो आनी ते कलम रद्द करात, तो मेरेन आपूण उपोशण फाटीं घेना अशी जर भुमिका ताणें ठामपणान घेतिल्ली जाल्यार आयज ताका त्या लोकांक पाठिंबो दिवपाक पंचायत संचालनालयांत वचपाची गरज पडपाची न्हय. कारण सगळ्या विशयाचें मूळ आतां 39A आसा हें आतां स्पश्ट जालां. अशे तरेचे खुबशे विशय आसा जे विशय विरेश बोरकार हो आपलो सोलो पद्दतीन करता आनी तो त्या पद्दतीन फुडें वता अशें ह्या सगळ्यांचो ठपको आसा, सगळ्यांचो आरोप आसा. आनी ज्या तरेन आरजीचे सगळे CECचे मेंबर्स आनी जेचे पदाधिकारी आसा ज्या तरेन थोडेशे आक्रमक आसा किंवा जे नाराज आसा सामके, त्या नाराजीची कारणां ही आतां हळू सगळीच भायर येवपाक लागली. प्रत्येक जाण आतां आपल्या तरेन उलोवपाक लागला, वोकल जाला. तातूंत अजय खोलकार स्वता फाटल्या कांय दिसां सावन ह्या विशयाचेर एक एक्टीव आसा. तो खुबश्या विशयांत जापो दिवपाचो यत्न करता. तो तातूंतले कांय त्रुटी आनी जे कांय विरेश बोरकारा संदर्भांत जे कांय विशय आसा ते तो मांडटा आनी तो ते विशय आपले तरेन पक्षाच्या व्यासपिठाचेरय तो ते व्हरपाचो यत्न करता. सगळें सुरू आसा. मनोज परब हो आतां पिक्चरांत येवन ताणें आतां खंय तरी पत्रकार परिशदेंत काल पयल्याच वेळार तें तोंड उगडलें आनी आपली भुमिका, पक्षाची भुमिका नेमकी कितें आसा ती ताणें स्पश्टपणान सांगली. आतां खंय तरी विरेश बोरकाराची जबाबदारी आसा की ताणें फुडें येवन सांगपाक जाय की बाबा हे सगळे जे मिसअंडरस्टँडिंगां जर जाल्यां जाल्यार ती कशीं जाल्यां आनी ती कशीं सॉल्व करप शक्य आसा. कारण विरेश बोरकाराच्या वर्तनाचेरच तांचो आक्षेप आसा. जे लोक पक्षाच्या विरोधांत कारवायो करता तांकां विरेश पाठिंबो दिता, तांच्या फाटल्यान रावता. ती जी लॉबी आसा त्या लॉबीचें समर्थन डायरेक्ट इनडायरेक्ट विरेश करता. आनी मडगांवांत जाल्ली मिटींग हो सगळ्यांचो एक रागाचो आतां विशय जाला. कारण त्या मिटिंगेक विरेश बोरकार उपस्थित आशिल्लो. जे मिटिंगेंत मनोज परबाक काडून कसो उडोवप, ताका जाय गरज पडली जाल्यार कोर्टा मेरेन कशें वचप अशे खुबशे विशय डिस्कस जाले अशें तांचें म्हणणें आसा. तो तांच्या खुबश्या जाणांच्या जिवारी विशय लागला. कारण विरेश बोरकाराक निवडून सुद्दां हाडटा आसतना आरजीचे खुबशे कार्यकर्ते दीस रात तांणी मेहनत केल्ली. पण आयज तांचें म्हणणें की विरेश म्हणटा की किंवा विरेशाचे आडेकडेक आशिल्ले लोक म्हणटा की आमी आमच्या बळबतेचेर आमी निवडून आयल्या किंवा विरेश निवडून आयला
आमी ताका निवडून हाडला, तुमची कांय गरज ना अशें ते म्हणटा, अशें तेंचें म्हणणें. सो अशे तरेन RGP एका क्रुशियल वळणाचेर आतां मोडणाचेर येवन उबी रावल्या, तो पक्ष उबो रावला आनी खंय तरी संघर्शाचो भडको हो खंयच्याय क्षणांत विरेशाच्या गश्चंती आमदार म्हणून ताका बडतर्फ पक्ष करतलो इतले बरेन तें सिच्युएशन घेवन पावलां. डिसिजन केन्ना जातलें ह्या गजालीची आतां आमी सगळ्यांनी वाट पळोवया आनी तें कशे तरेन तें डिसिजन जाता, खंय जाता आनी ताचें रिपरकशन किंवा ताचो जो आउटकम आसा तो कितें आसतलो हें आमकां सगळ्यांक आतां पळोवपाक मेळटलें. इश्टानो, आमी हांगा थारता. जर आमचे विचार तुमकां योग्य दिसता जाल्यार तुमी हो एपिसोड लायक करा, शेअर करा आनी आमचो न्यूज गोवा चॅनल तुमी सबस्क्रायब करा. तशेंच ह्या विशया वयली तुमची मतां तुमी कमेंट बॉक्सान घालात. आमी ताची जरूर दखल घेतले. धन्यवाद.